गोंयांत पुलीस डिपार्टमेंट बिजी आसा दुसऱ्या कामांनी. पुलीस डिपार्टमेंट थोड्यांक क्लीन चीट दिवपाक रेडी बिजी आहा. पुलीस डिपार्टमेंट आनी कितें दुसरे भलत्याच भानगडीन इन्वॉल्व आहा. पुलिसेचें काम पुलीस करनात आनी जे पुलिसेचें काम पुलिसेन करूंक जाय थंय अनफीट लोक बशिल्ले आहा, जांकां हफ्ते कलेक्शनाचें टार्गेट आहा. सो हें सगळ्या खातीर म्हाका दिसता पुलीस डिपार्टमेंट सारकें काम करूंक पावना. पुजा नायकाचे केसीन एस पी गुप्ता म्हणून जो आहा, जो इन्वेस्टिगेट करता, ताजे बरोबर एक पी I आहा, ती गुप्ताच म्हणून तिका विजिलन्सान धरिल्ली वायल एक्सेप्टींग ब्रायब. ही आतां दुसऱ्यांची ब्रायब कशी इन्वेस्टिगेट करतली सांग म्हाका तूं. हिका पोस्ट पसून कशी केल्या थंय? Why is she not in G R P? ही गुप्ता पयलीं पी I जाली कशी? हे प्रश्न आहा न्ही रे. गोंयांत तें जाता कशें? कित्याक गोंयांत the rot is completely from top to bottom rot आहा. पुलीस डिपार्टमेंटूच ना गोंयांत. आनी म्हाका भंय दिसता की अशें जे भशेन डेकॉयटी जाता, अशें जे भशेन गुंडागिरी जाता, त्या गुंडागिरी खातीर आनी डेकॉयटी खातीर आतां राजकारण्यांक टार्गेट करतले. आतां इलेक्शनां येवपाचीं आहा मरे, जिल्हा परिशद इलेक्शन. कितें गॅरंटी आहा की राजकारणी टार्गेट जावचे ना? आमचे असले राजकारणी जे उलयतात आनी स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टँड घेतात, we will become target. So I think police has to figure it out and it's a top tourism state. अशें जर जावपाक लागलें, सर्वसामान्य नागरीक हांगाचो जर सेफ ना जाल्यार ट्युरिस्ट तो आनी खंयच्यान सेफ आसतलो? चुकून एक जर एडवायजरी आयली खंयच्या तरी भायल्या देशाची, काल इराणची एडवायजरी आयिल्ली आहा इंडियेचेर, तशी एडवायजरी आयली जाल्यार हांगा ट्युरिजमूय काबार जातलें. सो म्हाका दिसता एक व्हडलो धोको आमी फेस करतात आनी सरकारान हातूंत म्हणजे सिरियसनेस घालूंक जाय. सरकारान politicisation of the police force हाजेर सारको विचार करून एफिशियंट पुलीस गोंयकार ऑफिसर हांकां बरे हुद्द्यार बसून तांकां टार्गेटां दिवंक जाय, काम इन्वेस्टिगेट करून हें करपाक, म्हणल्यार कितें सोक्षमोक्ष लावपाक.